आतां इशू कितें आसता सदांच गोवा मायल्स येता हॉटेलांतल्यान बिझनस व्हरता, आमच्या लोकलांचो बिझनस व्हरतात ते, ताका लागून कोणूय कितें आसा कितें केन्ना ना केन्ना कितें बबल स्प्रेड जाता कोणाचो, आर्ग्युमेंट जातात. पूण हें काल कितें जालां पळय तें तुमी मातशी जानकारी घेवन पळया की खंय जालां तें. हे गोवा मायल्साचो ड्रायव्हर आतां कोण गॅस्ट आसा म्हणटा पळय ते आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हराच्या घरा वचून तेजे कडेन झगडल्यात, कळ्ळें न्हू. झगडल्यात म्हणजे तेजे कडेन आर्ग्युमेंट केला. आतां कोणूय तुमच्या दारार सुद्दां येयलो तुमी उगी रावचे ना. आनी बेश्टी ती फेक एलिगेशनां करतात पळय, म्हाका दिसता अशें जावचें न्हू. कित्याक हितूर कितें आतां दोनाय सायडीन लुकसाण तें आमकां ट्युरिजमाक आनी ट्रॅव्हल इंडस्ट्रीकूय लुकसाण आनी कितें आसा कोण ट्युरिस्ट येता पळय तांकांय लुकसाण तो. सो पयलीं म्हणटा तें म्हाका दिसता पुलिसांनी तुमी एज मिडिया तुमी फायंड आवट करपाक जाय की एक्चुअल कितें जालां तें. कितें जालें एक्चुअल व्हडलें कांय जावंक ना. फक्त कितें आसा तो आपले प्रॉपर्टीन येयला म्हणजे तेणें सांगलें तूं हांगासर ताका पिकअप करनाका म्हणून. तुजें हॉटेल आसा 1 किलोमिटर पयस, कळ्ळें न्हू. तूं हांगा तो मागीर तेंचें कितें जालें तेंचें बबल कितें जालां पळय तेतूर तेंच्यांनी आतां बेश्टीच एलिगेशनां घातल्या की आपल्याक मारला कितें जालां. आतां तुमी मारला जाल्यार थंय CCTV खंय ना खंय आसतली, तुमी काडून पळोवची कोणाक मारला जाल्यार सारकें सिद्ध जातलें न्हू कितें आसा तें. तुम्ही जावं सरकारान जावं इन्व्हेस्टिगेशन टिमान एकूच बाजू पळोवपाची न्हू, दोनूय सायडीन बाजू पळोवपाची. आतां कोयनाक कशें दोन बाजू आसता, एके सायडीन हेड आसता एके सायडीन टेल आसता. सो दोनूय बाजू आयकून मागीर तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करप आसता. आतां तुमी पळयलां आसतलें की बाबा 1 किलोमिटर फुडें ती टॅक्सी स्टेशन करून रावल्ली. खंय तरी हांकां गोवा मायल्सान एपार चलोवपाक दिला, मात स्टेशन करपाक दिवंक ना. आनी खंय तरी तुमी पळोवंक शकता की तेज्या प्रॉपर्टीन भितर वचून थंय दादागिरी केली, तेज्या वांगडा आर्ग्युमेंट केले. आतां कोण तेजे प्रायवेट प्रॉपर्टीन वचून समज आर्ग्युमेंट करता जाल्यार तो आपल्या घरा कडेन ओगी रावचो ना न्हू. कोण तुज्या वांगडा आर्ग्युमेंट करता जाल्यार तो आर्ग्युमेंट करतलोच. आनी तितून तेंचे तोंडाक म्हणजे तोंडाक तोंड जालें, तितून कांय असळ बिसळ कांयच जावंक ना. हे फेक न्यूज आसा. खंय तरी आयज ते ट्युरिस्टूय ना आनी आयज ते मनीसूय ना कोण ते हे आहा पळय ते कंप्लेंटर. म्हाका मारूंक ना, पूण हांव ते पिकअपाक गेलोलो ते मॅरियटान हॉटेलान. तेन्ना ते हांव थिंगा देरान पावलो तेणें म्हाका सांगलें हिंगा राव नाका, फुडें वच म्हणून लागलो. हांव कितें फुडें गेलो आनी रावलो थिंगा. आनी तेणी म्हाका कस्टमरान फोन मारलो म्हाका, तूं खूंय आहा काय म्हणून, तूं ना हिंगा. हांवें सांगलें तूं ते टॅक्सीकार म्हाका भितर घेयना, हांव थिंगा फुडें रावलो म्हणून. तेणें मागीर कस्टमरान म्हाका पळयलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो आपूण येता थिंगा म्हणूंक लागलो. आनी थिंगसर तो येयलो आनी म्हाजे गाडयेन बसलो. गाडयेन बसता ते दोग जाण येयले आनी स्कुटर म्हाजी हाडी बी घातली आनी म्हाजी चावी काडली. आनी त्या कस्टमराक तेणें असो घोट धरलो आनी तेजी कितें चेन तुटली आनी ती पडली. आनी मागीर ताका म्हणूंक लागलो, तेणें व्हिडियो काडूंक लागलो तो आनी पुलीस कंप्लेन करपाक लागलो. तेन्ना तेणी तेजोय मोबायल काडून घेतलो आनीक सगळें डिलीट कर म्हणूंक लागलो. तुमी आत्तांच्या आतां डिलीट कर, ना जाल्यार आमी तुका मारतले अशें हें करतले करून ते धमकी घातलेलो. आनी तेणें मागीर सगळें डिलीट केलें आनी तेन्ना मागीर तेजी चेन तुटली म्हणून तो सोदूंक लागलो आनी बोवाळ मारलो लागलो, चेन तुटली म्हाजी गाडयेन सोदपाक लागलो. हांवें सांगलें गाडयेन ना. मागीर तो फुडें सोदपाक लागलो सायडीक. मागीर सायडीक ताका मागीर ताका खंय तरी मेवली आनी तो म्हणून मागीर आपणाक मेवली म्हणूंक लागलो. आनी मागीर हांवें सांगलें तांकां सांगलें ते टॅक्सीकाराक म्हाजी चावी दी आनी म्हाजी मोबायल हें जाल्यार म्हाका दी, हांव वयता म्हणून सांगलें म्हाका आनी हें भाडी नाका, हांव वयता म्हणून सांगलें. आनी तेणें म्हाका दिलें. मागीर हांव घरा गेलो आनी मागीर त्या कस्टमर हॉटेलान गेलो आनी तेंचें कितें जालें तें म्हाका खबर ना. तुका केन्ना आपयलेलो कस्टमरान? म्हाका 3 सुमार हांव पावलो. हो इन्सिडंट जाला इतक्या 3 3:30 जातली. सध्या आमी पावलेले आसा कलंगूट पुलीस स्टेशनाचेर. कलंगूट पुलीस स्टेशनाचेर एक अशें कारण आसा. तेच्या पयलीं हांव तुमकां एक सांगूंक सोदतां की आमी पळयलां की ह्या दिसांनी गोवा मायल्स आनी लोकल टॅक्सी ऑपरेटर्स जे आसा हांच्या भितर जायत्या टायमार आमी झगडी जाल्ली आमकां दिसना केली आसा. लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर्स आनी ओनर्स आसा तेंचें म्हणणें आसा की गोवा मायल्स ॲप आसा हो खंय तरी सरकारान स्क्रॅप करचो, बंद करचो. ना जाल्यार तेंच्यांनी ज्या जाग्यार ते येतात पळय ड्रॉप करपाक ते ड्रॉप करचे आनी वयचे पिकअपाक हांगासर रावचे न्हू. पूण जायत्या जाग्यार आमी अशें पळयलां की गोवा मायल्स टॅक्सी ड्रायव्हर जे आसा हे जळी मळी रस्त्याच्या कुशीक उबे रावतात. हे खंय तरी लोकल टॅक्सी ओनर्स जे ड्रायव्हर आसा तांकां खंय तरी हे पटना. ह्या कारणाक लागून तेंच्यांनी जायत्या वेळा सरकारा कडेन आवाज काडलो की खंय तरी तांकां बंद करचें. तेंच्यांनी लोकल आमदारा मेरेन सुद्दां गेले. आमदाराक पासून सुद्दां तेंच्यांनी सांगलें की हे खंय तरी बंद जावंक जाय म्हणून, कित्याक हो आमचो गोमंतकीय ट्रेडिशनल बिझनस आसा हो आमी राखून दवरला आमच्या जाणट्यांनी आनी तसोच आमी राखून दवरतले अशें तेंच्यांनी सांगलें. पूण हांगासर खंय तरी अशें जाल्लें दिसना येना. जायत्या टायमार आमी पळयलां की लोकल टॅक्सीकार आसात पळय ते रस्त्याचेर येवन तेंच्यांनी प्रोटेस्ट केले, आझाद मैदानाचेर सुद्दां प्रोटेस्ट केले. पूण अजून मेरेन हेचेर सुटाव म्हणटा तो जायना. तेंच्यांनी इतलें सुद्दां सांगलें की आमी ऑन टेबल बसया आनी हेचेर कितें तरी सुटाव करया.
पूण सरकार खंय तरी त्यांच्या आयकना अशें लोकल टॅक्सीकारांचे म्हणणे आसा. काल कलंगूट वाठारांत अशेंच कितें घडलें ती अपडेट सध्या हांव तुमच्या समोर दवरता. एक अशी अपडेट आसा की कलंगूट हांगासर एक झगडी जाल्ली आसा. ती झगडी म्हणजे गोवा मायल्स आनी लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर हेच्या मदीं झगडी जाल्ली आसा. हेची अपडेट म्हणत जाल्यार जो ट्युरिस्ट जो गेस्ट आसा पळय तेणें खंय तरी ऑनलायन गोवा मायल्स आपयली त्याच्या हॉटेला कडेन. गोवा मायल्स येयली सुद्दां. त्या टायमार लोकल टॅक्सीकार आसा पळय तेंच्यांनी खंय तरी ही गोवा मायल्स टॅक्सी जी आसा ही 70 मिटराच्या पयलींच आडयल्या उपरांत त्या ड्रायव्हरा वांगडा तोंडाक तोंड जालें. इतल्यान तोंडाक तोंड जाता म्हणून जो गेस्ट आसा पळय तो येयलो आनी गेस्टा वांगडा तेंच्या तोंडाक तोंड जालें. ह्या हेतून खंय लोकल टॅक्सीकारांनी जो ट्युरिस्ट आसा तेचेर खंय तरी मारहाण केली, एसॉल्ट केल्लो आसा अशें त्या ट्युरिस्टाचें म्हणणें आसा. ह्या सगळ्या हेचेर जेन्ना झगडी जाताली तेन्ना जो सुपरवायझर व त्यांचा जो हॉटेलाचो जो स्टाफ आसा त्यांच्यानी रितसर येवन कलंगूट पुलीस स्टेशनाचेर हेचेर कंप्लेन केली आसा. कंप्लेनीच्या आदाराचेर कलंगूट पुलिसांनी फास्ट एक्शन घेतली आनी एक्शन अशी जाल्ली आसा की हे जे 3 लोकल टॅक्सीकार जे आसात पळय तांकां कलंगूट पुलिसांनी आपल्या ताब्यात घेतलेले आसा. आता हे तिगूय लोकल टॅक्सीकार आसा पळय ते पुलिसांच्या कस्टडीन आसा. तांकां अरेस्ट करून सध्या दवरलेले आसा. या सगळ्या हेचेर आमी जे आता माझ्या फाटल्यान लोकल टॅक्सीकार जे आसात त्यांच्या कडल्यान आमी जाणून घेवया की एक्झॅक्ट काल मॅटर कितें जाल्लो, कित्या खातीर झगडी जाल्ली, हे कितें आसा पळय ते आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. पूण तेंचें म्हणणें आसा की खंय तरी हे स्टॉप जावंक जाय. गोवा मायल्स जो ॲप आसा हो बंद जावंक जाय, ना तरी खंय तरी दुसरो सुटावो तरी सरकारान काडचो म्हणून. पूण दुसरो प्रश्न हांगासर असो जाता की जेन्ना अश्यो झगड्यो जातात तेन्ना खंय तरी ट्युरिजमाचेर फरक पडटा. ही एक सगळ्यात व्हडली हांगासर गोश्ट आसा. कित्याक ट्युरिजमाचें नांव खंय ना खंय पिड्यार जायत आसता. ह्या कारणाक लागून जितली इन्फॉर्मेशन काल जी कलंगूट वाठारांत जी गोवा मायल्स आनी लोकल टॅक्सी ओनरा वांगडा जी झगडी जाल्या आनी ट्युरिस्टांचे मारहाण जाल्ली आसा त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आमकां मेवतली तितली इन्फॉर्मेशन आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले. पळयत रावत तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, कलंगूटच्यान.